Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. Weeks after firefighters used nearly 2 lakh litres of water besides foam to douse a deadly blaze that engulfed the warehouse of a paint factory at the Pilen Industrial Estate, residents of Saipe Kandoli were in for a shock when they noticed a thin layer of oil screen floating in their well water. The color of the water had also turned dark. The villagers had also found foam on the water with a typical nail polish-like smell. Some even left their homes on the day of the incident and returned after the fire was brought under control. Team Herald met the locals and officials in this regard. Watch a special story. Right from day of accident, we have this fire. We have been monitoring air as well as water. Now, whenever air monitoring, we got reports. We were informing the district administration is concerned. Accordingly, even district administration had given, as per the air, the what is called as a publication or for a public to take precaution for 2 days. Yeah. So that is over now. Now in the well, we also monitored the well and we found some manganese and iron on a higher side, out couple of wells, which also informed the district administration asking people not to use the drinking water till we get the proper report, till we get the safe reports. And we are still monitoring and analyzing more water samples. If this water is found totally if it is it cannot be consumed, then what will be the next steps? No. Consuming, see, topically, we have to also see that right now if you have manganese and iron is on higher side slightly. And normally in Goa, manganese and iron is little higher because Goa is geologically, Goa has an iron or manganese ore. So we haven't found other chemical as of now. So some of the samples required a very sophisticated equipment and take little longer time to get the analyze. माझे नाव सूरज नाईक, हांव सायपेचो रेजिडेंट. फाटी उजो पेटलो पळय तितून आमच्या लोकांक जाणट्या लोकांक खूब त्रास जाल्लेले आसा. खूब सोंसले आमी. आमकां रातचे आमची घरां सोडून दुसऱ्या जाग्यांचेर रावपाक वचचें पडलें. अशें जावप करना हेच्या फुडें. आमचे जाणटी रडटालीं घरा कडेन. आनी नेक्स्ट आमी एक 10 वर्सां पयलीं 10-15 वर्सां पयलीं हें घेतलेलो स्ट्रायक घेवन गेल्ले इंडस्ट्री बंद करा म्हणून. तेन्ना जागना ती तितून कोणाचें इन्वॉल्वमेंट आसा तें आमी नको. पूण तेन्ना पयलीं आमी स्ट्रायक आमचो मंजूर केलो. 10 दीस इंडस्ट्री बंद दवरली. परत रोखडीच चालू केली. हितून इन्वॉल्वमेंट आसताले खूब जाणांचे. ते आतां म्हाका उलोवपाक नाका. हेच्या फुडें सांगता हांव. हें कितें जाला पळय तो आमकां ट्रेलर फाटी जाला तें. येदो व्हडलो उजो आमी केन्ना लायफान भोगना आनी गोंयचोय सगळो व्हडलो फायर डिजास्टर अशें म्हणटात. Clinton D'Souza and Ashmita Polchi for Herald TV. Hearing in the November 2020 Shandod protest against the double tracking of railway case was set to take place in the district court in Margao on Friday. The activists who were charged by the police showed up in court. However, the railway public prosecutor was a no-show. In fact, the investigative officer required for the cross-examination also failed to show up at the hearing on Friday. The court had adjourned the matter to February 17th, and the public prosecutor and the investigative officer are compulsorily required to show up. Hearing in the November 2020 Chandor protest case against the double tracking of railways was set to take place at the District Court Margao on Friday. In fact, the investigative officer required for cross-examination also failed to show up at the hearing on Friday. The court has adjourned the matter to February 17th. The public prosecutor and the investigative officer are compulsorily required to be present. This has been going on for months now, said activist Abhijit Prabhudesai, adding that when the case began there were several hearings, but the public prosecutor always failed to show up. He only showed up on the day the case was to be closed and requested an extension, but did not turn up on that date. आयज रेल्वे पुलिसान आमचेर जी केस घातल्या चांद्रा 2 नोव्हेंबरा जे लोकांनी प्रोटेस्ट केल्लो ते केसीचेर आयज सुनावणी जातली, हियरींग जातली. पूण पीपी पब्लीक प्रोसिक्युटर रेल्वेचो आयजय येवंक ना. केस जेन्ना चालू जाल्या तेन्नाच्यान पयले 5-6 म्हयने जायती हियरिंग्स जाल्यो पूण पीपी केन्नाय येवंक ना रेल्वेचो. आनी जेन्ना ही केस भायर पडपाची आशिल्ली तेन्ना ताजे एक दीस पयलीं येवन ताणें डेट मागल्या आनी ते डेटीकी तो येवंक ना. हें फक्त आमकां एक त्रास दिवपाक, आमचो वेळ खावपाक, कित्याक आमी गोंय सांबाळपाचें वावुरतात. तांचो वेळ खालो जाल्यार गोंय आनी बेगीन हांकां काबार करपाक मेळटा. हेच हांचो होच एक यत्न आसा. आमी ही आयज क्रॉस एक्झामिनेशन आशिल्ली
विटनेस जो रेल्वेचो आसा स्वता आयो इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर तो स्वता येवंक ना आनी जजान सांगला फुडले खेपे तांणी येवंकूच जाय 17 फेब्रुवारीक डेट दिल्या आनी जजान ऑर्डर पास केल्या की पीपी आनी तांचो विटनेस इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर हांगा आसूंक जाय आमच्या एडवोकेटान क्रॉस एक्झामिन करपाक. आतां केन्ना डेट दिला? 17 फेब्रुवारी. 17 आनी ह्याच बरोबर तांणी आरओसी जे लोकांचे प्रोटेस्ट जाल्ले 19 डिसेंबराक ताजेर वास्को फाल्यां जी हियरींग आशिल्ली तें आतां कळून येता. रेल्वेचो जो मनीस आयिल्लो तो म्हणटा पीपी ताकाय फाल्यांय येवपाचो ना पूण आमकां थंय वचपाकूच पडटलें कित्याक आमकां डेट आसा सो आमी वतले आनी आमचो टायम आमी घालतले पूण आमी आमचो गोंय वाटावपाचो वावर चालूच दवरतले. फाल्यां केस वास्को आहा तुमची? फाल्यां वास्को. Aditya Bidre for Herald TV. If they have integrity, all 40 MLAs should resign and unitedly fight for Madhe. People from other states who live in Goa should not be silent, but come out and support the fight for Madhe water, activists told media on Friday. They stressed the need for unity to fight against Karnataka, where politicians of both the ruling and opposition were united. They also pointed out to the colossal consumption of fresh water in Perne Taluka for the Mopa airport and other institutions and warned that North Goa will run dry in 2 years. Activists also warned Goans to be vigilant against politicians. Activist Shankar Polji said, each and every action of politicians in Goa has a hidden agenda. Activist Sudeep Tavankar flayed the questionable support extended by Forest Minister Vishwajit Rane to Chief Minister Pramod Sawant. He said the need of the hour was to fight for the cause of Madhe and that which is true rather than support the Chief Minister. So आयज गोंयकारांनी लक्ष दवरपाची गरज आहा हे सरकाराचेर की हे मंत्री मागीर ते आमचे MLAs कितें उलयतात ते कळ्ळें तुका कित्याक ईच एंड एवरी हेचेर मरे हिडन एजेंडा आहा हेंचो. आयज म्हादई आहा न्हू कितें म्हादई आहा हो इशू इतलो व्हडलो करपाची गरज नासलेली. सरकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आसलेली तांकां आफोवपाक जाय आसलें 40 आमदारांक बसून तेंच्यांनी एक डिसिजन घेवपाक जाय आसलें. आमी सेंटराक वयतले आनी सेंटराक वचून तांकां रिक्वेस्ट करतले आनी रिक्वेस्ट करिना जाल्यार आमच्या लोकांक आमी सांगतले बाबा तुमी जाय ते करूंक शकता म्हणून कित्याक सांग हें आतां आमच्या हातीन उरोंक ना म्हणून. आनी जर तुमी प्रामाणीक आमदार आसलेले न्हू जाल्यार तुमी रिजायन जातले 40 जाण. प्रामाणीक आहा गोंया बद्दल तुमकां आमी परत निवडून हाडटा तुमकां. प्रामाणीकपणां दाखया आमकां कळ्ळें तुका. त्या खुर्चेचेर बसून आमचेर अन्याय करूं नाका गोंयकारांचेर. आमचेर अन्याय करूं नाका. आमी आयचो जो लढो आहा न्हू हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक उलो मारता. पार्टी NGO बीन कोणाक उलो मारिना. ते सायडीक ते प्रोफेशन तुमच्या सायडीक दवरा. सगळे जांकां गोंया बद्दल प्रेम आहा हे गोंयान गोंयकार रावतात. कन्नडिगा लोक आहा मारवाडी लोक आहा आयका हांव सांगता ते मारवाडी लोक आहा गुजराती लोक आसा कळ्ळें तुका. बिहारी लोक आहा UPचे लोक आसा कळ्ळें तुका. वेस्ट बेंगॉलाचे लोक आहा सगळे तरेचे लोक हांगासर गोंयान आसा आनी आप लोग भी ये पानी पीता है. अभी तक एक ही कन्नडिका का जो एसोसिएशन है केरला वाला भी लोग है इधर वो लोग सपोर्ट अपना ये जाहिर किया है. बाकी का लोग चुप है. क्यों चुप है मालूम नहीं. तुमको भी ये पानी लगता है. अभी जब एजिटेट होगा ना तब तुम लोग को हम लोग प्रश्न पूछेगा क्वेश्चन पूछेगा की तुम लोग क्यों इसके अगेंस्ट ये नहीं किया करके. सो आयज गरज आहा सगळ्या लोकांनी एक जावन म्हादई नदी एक उलो मारपाचो डिफरंट न्हू. फेलियर जातलो हांव तुका सांगता. आयज काळाची गरज आहा गोंयकारांनी एक जावपाची. आयज गोंयकारांनी एक जावपाची गरज आहा. कित्याक सांग हो प्रश्न आमच्या जीवन आनी मरणाचो प्रश्न. आयज नॉर्थ गोवा हांव तुका सांगता आनी 2 वर्सां ड्राय जातले. मोपा एअरपोर्ट येयला आयुर्वेदीक कॉलेज येयल्या फुडें आनी कन्स्ट्रक्शनां येता. उदक खंयचें आयजूच उदक ना बट ही कन्स्ट्रक्शनां PDA कशी हांकां परमिशनां दिता. उदकाचो सोर्स इम्पॉर्टंट मरे. आयज उदीक ना जाल्यार म्हाका सांग इतलें आतां ह्या कन्स्ट्रक्शनान जें उदीक लागता न्हू तें साया उदीक लागता जे क्युरींग करता तेका तें उदीक आमचें तुमी आयज कन्स्ट्रक्शनाक वेस्ट करतले. आमकां पिवपाक ना आनी खाऱ्या उदकान क्युरींग जावंक शकना. आयज येदो मोठो एअरपोर्ट फर्स्ट फेज जाले बाकीचे फेजी उरले 90 लाख स्क्वेअर मिटर. बनाना रिपब्लीक कितले पाब्लो एस्कोबार थंय येत आनी थंयसर कितें करी तें सांगूंक जायना. आयज थंय मिनी गोवा जावपाच्या वाटेचेर आसा. आयज ते पेडणेकारां वांगडा अन्याय जाला हेचेर उलया मरे. हे असेंब्लीन आतां जे उलयतात न्हू कितें दशावतरी नाटक मनाकूच पटना जालें. हे तेंच्यांनी जे आपले अंधभक्त क्रिएट करून दवरले न्हू तांकां ती भाशणां आयज लायक जाता आसतलीं पूण जो खरो गोंया बद्दल चिंतता आनी विचार करता न्हू ताका केन्नाच लायक जावचें ना. हें आयज गोंयचें निसाणटाण जावपाच्या वाटेचेर आसा आनी आयज तरी पूण आमी म्हणटा की सांग हो पॉलिटिक्स करता तो पॉलिटिक्स करता. अरे वचा रे सगळ्यांच्या पार्टीच्या मिटिंगेक वचा आनी उबे रावा आनी भाशणां दिया. कन्विन्स करा लोकांक. आयज कन्विन्स करपाची लोकांक गरज आहा की लोक मिसगायड जाल्ले आहात.
आनी मिसगायड केले तांकां लोकांनी. काल स्टेटमेंट दिला पळय तो हावजान स्टेटमेंट दिला पळय त्या हिसपान वो ते बऱ्या भाशेन तर आमकां जाय पळय तें गेलो आनी ही युनिटी दाखयली जी कर्नाटका कडेन आतां युनिटी आहा की सगळी पार्टी तेंची एकठांय आहा हो ह्या हेचेर विशयाचेर पूण ते आपणाचे अलग अलग हें करता पूण ह्या प्रॉब्लमाचेर येता तेन्ना ते एकठांय आहा तेच हांव मागता आमच्या गोंयच्या सगळ्या पॉलिटिशियनां कडेन जावं रुलींग जावं ऑपोजिशन आमी एकठांय जाया आनी आमी वयर हो संदेश आमी दिवया बाबा हो DPR परतून येवपाक आनी म्हादयचें डायवर्शन ना करपाक. आयज सांगपाक सोदता की सगळ्यान पयलीं जे रेजोल्युशन स्टार्ट जाल्या उपरांत सगळ्यान पयलीं जो उलयलो फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी DCP मिनिस्टर राज्याचो विश्वजीत राणे हिंदी पिक्चर जेन्ना पळयता आमी पळय तेन्ना हिरोच्या मदतीक न्हू सायड हिरो बी येता धांवून तशातलो प्रकार काल विधानसभेन पळोवपाक गावलो. म्हणजे ज्या तरेन मुख्यमंत्री पूर्णपणे मुख्यमंत्र्याक अपयश येयला आयज म्हादयेच्या विशयाचेर आनी खंय तरी येवन तेचे मुख्यमंत्र्याचें समर्थन करप आनी विश्वास दिवप गोंयच्या लोकांक आनी जी पयर मिटींग सुद्दां जाली 16 तारखेर सांखळे तिचेर टिका करप. म्हाका दिसता विश्वजीत राणेंक खबर नासलें की सांखळेंतले लोक कोण येवंक ना मिटिंगेक पूण सांखळेंतले आख्खे म्युनिसिपल कावन्सील जे आहा सगळे जे म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर जे आहा ते सगळे थंयसर उपस्थित जाल्ले हे आमी दोळ्यांनी थंयसर पळयल्ले आनी सांखळेंतले लोकूय थंय उपस्थित जाल्ले. काही 70 भागांतले लोक थंय उपस्थित जाल्ले तेणी पळोवंक नासतले. मनशान इतलो आनोळो जावचो न्हू मुख्यमंत्र्याच्या प्रेमान हो ताका एक हांव सल्लो दिता हांगासर. आनी जे कितें आहा हो विशय जो आहा हो मुख्यमंत्र्याक पाठिंबो दिवपाचो न्हू जे कितें खरें आहा पळय तें उलोवपाचो आनी खरें जर प्रत्येक जाण आयज उलयत जाल्यारूच खंय तरी मुख्यमंत्र्याचेर दबाव येतलो. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड TV. In a tragic incident, 69-year-old Razia Al-Muzawar was killed on the spot after being hit by a speeding car at Shantinagar in Vasco on Friday. The driver escaped from the scene after the accident. The police, however, arrested 24-year-old Amar Harmalkar in connection with the hit-and-run case. He was nabbed at Jairam Nagar in Daboli with the vehicle. Vehicle details अजून काय ना आमकां बट आमी सोदता रजिया बेगम म्हणून मुजावर ती डिसीज पर्सन पेडेस्ट्रियन ती एक गाडी रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्ह करून येताली ती तिका डॅश दिली आनी तिका बरें ऑलमोस्ट तिका 50 मिनट सुमार तिका हाडला हे करून ओके 40 to 50 मिनट्स तिका हे आहा मार्क्स आसा तिका हाडला आनी हे केला डॅश दिला तिका लोकांनी नंबर पयला पळया पण तिचे मदले लेटर मिसींग आसा शो ना दोन नंबर आसा व्हेरीफाय करता क्रेटा गाडी म्हणटा ब्लॅक कलर सर पूण ती आतां गाडी तिका मुकून धांवली सो हिट एंड रन ऑलमोस्ट. ओके सध्या कितें आहा तिका बॉडी आमी शिफ्ट केलेली आसा हॉस्पिटलान त्या हॉस्पिटलान आमी हे करता फुडले फॉर्मेलिटीज आहा कितें करतले आमचे आनी हवालदार येवन आमचे फुडले एक्सिडेंट पंचनामा बी करतलो. ती गाडी आयली सड्या वयल्यान न्यू ब्रिजा वयल्यान थंय ती 2 जाणां उडोवपाची मोटरसायकली करा ते म्हाका दिसता तेज्या फाटल्यान लागले एकट्या कोणाक खंय लायली तेणें त्या फाटल्यान लागले आनी हो म्हाका दिसता पिवन टायट आहा आनी हेजी स्पीड आसली 80-90 सुमार क्रेटा गाडी ग्रे कलर थंय पावला आनी हांव पळय सकयल आशिल्लो रस्त्याचे सकयल व्हडल्यान आवाज जालो आमचो टायर फुटलो म्हणून वयर पळोवन येत जाल्यार तो तिका घश्टीत हाडून आमी बॉब मारता थंय आहा इतल्यान गाडयो येयलो फाटल्यान आनी हो तेजे वयर गाडी चडयल्यान गेलो धांवलो हांगसर सद्या धांवलो गाडयेचो नंबर बी नोट केला हेजो म्हाका दिसता घरच्यान नोट केलो 6700 लास्ट नंबर आहा फुडल्यान कोणाक कोण बायल मनीस काय कोणाक मारली गाडी बायलेक मारली बायलेक हांगच्या वाड्या वयली हांगा फकीर रावता ती बघीन रावता ती क्रॉस करतालो रस्तो क्रॉस करताली म्हाका दिसता काय पळय थंय आशिल्ले ते स्कुटरा पळय तो भुरगो रावला पळय कमरेर हात धरून थंय थंयच्यान हांगा हाडला ती कार. Name Razia Muzawar, age about 68 years, was crossing the road. She crossed the divider, and when she crossed the divider and came on the road, one vehicle, Creta, bearing registration number GA06E 6700, was proceeding from Varnapuri to Airport Road. The said vehicle gave a dash to the said lady while crossing the road and dragged the lady about 50 meters away and thereafter fled away from the place. So lady was succumbed to injuries on the spot and afterwards she was sent for South District Hospital for further formalities. And after some hours of time we were managed to nab the accused at Jairam Nagar, Daboli. So the accused name is Amar Harmalkar, age about 24 years, residence of Sada, Vasco.
So presently we have registered the crime under section 279 304A and section 3 and 4 of MV Act, and formalities of the accused of being done for the arrest. हे गाडयेक सुद्दां पयलीं आमी जस्ट लास्ट म्हयन्याक आमी तांकां ओवर स्पिडींगाची चलन दिल्लें आसा ह्या गाडयेक, आनी आनीकूय 2 चलन दिल्लें आसा पयलीं सेम गाडयेक आमी पयलीं दिल्लें आसा आनी ओवर स्पिडींगाचेर दिल्लें आसा. ओवर स्पिडींग केसी करपाचें कारण कितें आमचें की लोकांक कळपाक जाय की ओवर स्पिडींग करपाचें ना, जे लिमीट बरयल्लें आसा ते लिमिटान गाडी चलोवपाक जाय आनी अशे तरेन चलोवपाक जाय की इन एनी इवेंच्युलिटीज कोण मदीं कितें आयलो जाल्यार गाडी आपल्या कडेन कंट्रोल जावपाक जाय. Kiran Borkar for Herald TV. 6 persons were arrested after the Old Goa police conducted tenant verification drive at Shorrow Island on Thursday. The police rounded up 123 tenants and labourers. The Old Goa police also filed suspect roles. The drive was held in coordination with the village panchayat of Shorrow. The Goa police on Thursday conducted a tenant verification drive in Shorrow Island. The police rounded up 123 tenants and labourers. The Old Goa police also filed suspect roles and arrested 6 persons. Sagun Gaude for Herald TV. The Anjuna Kaisua Panchayat on Friday conducted a raid along the Anjuna Kaisua Road, seized cigarettes and tobacco products being sold by hawkers. The village panchayat of Anjuna Kaisua had decided to conduct a drive to eradicate illegal hawkers selling cigarettes and other tobacco products within its jurisdiction in a Gram Sabha meeting conducted on November 6th last year. Press आमचो पिया यारे पूरा डब्बा उठाए. अभी ये डब्बा दे. लेकिन वो डब्बा दे दो. नहीं दो. डाल अंदर डाल. लेके जा रहे हैं. डिस्प्ले नहीं करने का. डब्बा आती ना बहुत डब्बा दिखोला है. वो ऐसे ही आती ना. वो डब्बा भी दे दो. बाद में ले लो. डब्बा तो आती ना वो दे. बाद में आओ. पंचायत में आओ. बाद में पंचायत में आओ. ड्रग्स भी सर यही है और कुछ नहीं है. आपने कहा था हमने सब खत्म कर दिया. अनाउंस किया था. डब्बा देखा. Prakash Karekar for Herald TV. The 6th edition of the Penchak Silat Federation Cup for junior and senior categories began on January 19th at Manohar Parrikar Indoor Stadium in Naveli and will continue till January 21st. 16 teams comprising boys and girls will participate in the junior categories, while men and women will participate in the senior categories. Penchak Championship will witness a participation of 600 leading players of India with 100 officials. Minister of State for Ports, Shipping and Waterways, Shripad Naik inaugurated the event on Thursday in the presence of other dignitaries. The 6th edition of the Penchak Silat Federation Cup began on January 19th at Manohar Parrikar Indoor Stadium in Naveli. The event will continue till January 21st, 2022. Penchak Championship will witness the participation of 600 leading players of India with over 100 officials. Inasya Narona for Herald TV. Loyola High School Margao had to sweat it out to beat Holy Cross Kavelosi 2-1.
With this victory, they entered the semi-finals of the Sir Jawaharlal da Costa Under-14 Inter-School Football Tournament organized by United Sports Club of Serauli in collaboration with the base Goa. The match was played with the vociferous and cheering spectators at the base in Serauli. Loyola High School Margao had to sweat it out to beat Holy Cross Kavilossi 2-1. With this win, they entered the semi-finals of the Sir Jawaharlal da Costa Under-14 Inter-School Football Tournament. Loyola scored a brace through Mitson Barbosa. Arun Chavan pulled one back for Holy Cross Kavilossi. Results of the quarter-final matches for the tournament are as follows. Father Agnel Ashram Verna scored a convincing 4-2 victory against Infant Jesus Kolva. Perpetual Circle got the better of My Deospur Nuwe 4-2. Mount Mary's Shinshini were fortunate to move into the semi-finals, defeating Mandavikas High School Margao 2-1 via the tiebreaker. Inastia Narona for Herald TV. A Mega Futsal Event 2023 will take place on Sunday, January 22nd at Mangalore Sports Club. 6 team jerseys were launched on Friday. The 6 team comprise prominent people in Vasco, which include councillors, reporters, advocate, punch members, builders and the police. The futsal tournament is organized by Nurani Sports and Cultural Club. 35 years complete आणि तर एक 35 इयर सेलिब्रेशनान आमी एक अशें चिंतलें की सगळे वास्कोचे प्रोमिनंट सिटीजन जसे एडवोकेट्स पुलीस काउन्सिलर्स पंच बिल्डर्स हांकां एकठांय हाडून कितें तरी एक स्पोर्ट्स इव्हेंट करपाचो तर आमच्या मतीन अशें जालें की एक फुटसॉल इव्हेंट इट इज फॉर एंटरटेनमेंट युनिटी एंड इट्स फॉर अ फन म्हणून करपाचें तर आमी सगळ्यांक एकठांय करून एक फुटसॉल इव्हेंट रेडी केला आनी तो 22 तारखेर 2:30 स्टार्ट जावपाचो आसा आनी आमी सगळे वास्कोच्या लोकांक निवेदन करता की सगळे थंय येवपाचे एज अ इन्वायटी आणि सगळे आपल्या आपल्या टीमीक चेअर्स करपाचे. कितले टीमी आहात तुमच्या आता? आमचे टोटल 6 टीमीज आसा. काउन्सिलर्स पंच एडवोकेट्स पुलीस बिल्डर्स आणि आमचे रिपोर्टर्स. 2:30 आमचे ओपनिंग जातले आणि फर्स्ट मॅच 3 स्टार्ट जातली. पुराणी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब आयोजीत जो फुटसॉल टोर्नामेंट आहा तो म्हणजे युनीक असो टोर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आहा तेंच्यांनी. थंय सगळे जे प्रोमिनंट्स आहा पळय जे काउन्सिलर म्हणून एडवोकेट्स पुलीस पंच आणि रिपोर्टर भाव आमचे तुमी सगळे घेवन जे आयज टोर्नामेंट फुटसॉलाचो ऑर्गनायज केल्लो आहा ताका खऱ्यांनी तोखणाय करपाचो. नुरानी स्पोर्ट्स क्लब आनी तशेंच रिजवान अध्यक्ष आनी 35 वर्सां जाले त्या क्लबाक तेंचें हांव अभिनंदन करता. फुटसॉल टोर्नामेंट बरो रंगतलो हेतून आशा हांव बाळगिता की प्ले फॉर एंटरटेनमेंट हांगा सगळे आतां रिटायर प्लेयर न्हू आमी आता फिल्डार आता खूप तेंपान देंवतले तेन्ना आशा करता की बरी फुटबॉल मॅच जातली. Kiran Borkar for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.